सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमियो लुकासो शुभवर्तमान आणि आवस्वरी 1 38 आणि 9 40 आणि 5 पर्यंत St. Luke's Gospel chapter 1 and verses 39 to 45 मोरी एलिझाबेथीक भेटता हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतास तिचे कुशींत असलेल्या बाळखान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव तुजे कुशीचें फळ म्हज्या सोम्याचे माथेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका फावो जालें तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हणजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सरस्प्रान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली तसो उल्हास जेजू तें आपणाक जेजू शेयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो काल हांगासर रेतीर जाली रेतीर जाल्ल्या नंतर 4:30 वरार सदांचे सवय प्रमाणे हांव थंयसर डायनींग टेबलार कितें दवरलां तें पिवंक गेलो जिनी बदलून तुमची जिनी बदलून न्ही जिनी म्हळ्यार तुमी आयकलां जोबरो पावडर घालून इल्लें पिवंक तयार करून दवरतात ते कॉफी च्या पियनासतना वर्सां साबार जालीं 20-25 ते म्हजी जिनी बदलूंक भोवशा जिनी म्हाका तयार करून दितात मिलेट्स थंयच मुखार कुसवारी आसला बरें हांवें विचारलें भावा कडेन कुसवार कोणे हाडला रोजी बायन म्हणालो अरे तू म्हजे भयण रोजी बॉम्बे आसा ना आमच्या रोजी बायन काल रेत्रेक आयल्या रोजी बायन कॅलक्रायच्या रोजी बायन हाडलो म्हणाल कितें हाडून येयली ती कितें हाडून येयली उडास करा हाज्या पयलें क्रिस्मस म्हणटा कितें तुमच्या उडासाक येता कुसवार परच्या दिसा एका खळान आसतना शिकोवन आयकोनच्या एका भयणीन चिकमंगळूरतान म्हाका ही मॅसेज फॉरवर्ड केल्या आमच्या सुमंगळूरच्या एका रेतीर मंदिरांत कुसवार तयार करून दवरला फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हणून आनी सुमार नमनेचो कुसवार आसा 100 ग्राम्स घे 200 ग्राम्स घे तशें एका पॅकेटीन कितलो ग्राम्स आसा म्हणून दाखयला पुराय सांगात हाकान गेल्यार कॉम्बो म्हळ्यार कॉम्बो कमी न्ही कॉम्बो ऑफर 800 रुपयांक पुराय कुसवार म्हणून आनी तुमकां जाय जाल्लो तो तुमी इसल्यार तातूंत कितें बरयलें ना तितलें तुमी दिजय म्हणून रेतीर मंदिरांत कितें वांटतात खंयचें रेतीर मंदिर म्हणून हांव सांगना आनी तें सगळ्या बरयलां खाली 200 पॅकेट्यो मात्र आसात कितल्यो हर एका नमनेच्यो 200 पॅकेट्यो मात्र आसात तेन्ना पयल्या आयल्यांक मेळटा उपरांत आयल्यांक म्हणटा न्ही सगळ्यो घडाय खाली जाल्यार पयल्या आयल्यांक केळी उपरांत आयल्यांक गडकें हांव चिंतूंक पडलो तें पळोवन लोक कितें सोदून येता तसलो एक एडवर्टायजमेंट पळोवन लोक कितें सोदून येता हांवें आज वसाचे बेगी वसाचे
नाल्यार मेळना म्हाका कितें मेळना पूण तुमी कितें सोदून आयल्यात कसलो कुसवार हांगा कुसवार हांगा आयिल्ल्यांक आमकां कुसवार मेळटा किडी मुयो कोक्किसां लाडू चकल्यो निवऱ्यो गुळयो न्ही उडास काडटना तुमच्या तोंडान भशें उदक आयलें हांव तशें म्हणटाना आमच्या लिनाबायांनी गुळयो हाडून आयले मागीर किचनांत ल्हानशे पॅकेट गुळयो हाडून आयल्या त्यो साबण कोणा जातात की म्हणल्यार ना ना तोंडान गेल्यार मोव जातात मागीर साब येता म्हणाले दुवेन कर नाडल्यो खंय पळयात गे भाव म्हणे एका काळार आमी सकट ह्या रितीन क्रिसमस या नातालां फेस्त आचरण करनासल्यो कितलो वेळ आमी करचेताले कुसवार तयार करूंक मात्र न्ही कुसवार तयार करचो मात्र न्ही तो तयार करून शेजारच्यांक सैऱ्यांक हांकां तांकां वांटूंक वयतले वय मू मात्र ती वांटतली आमकां आमी मात दितले आमकां मेळटले मागीर कुसवाराचो डब्बोच आसतालो थंय एक म्हयनोभर वय मू पण आज तुका आनी म्हाका आमकां कसलो कुसवार जाय तुका आनी म्हाका आमकां असली कुसवार कितें जावन आसा त्यो चकल्यो खाताना मुयो खाताना निवऱ्यो खाताना आमकां तुका म्हाका आमकां लाभलो तो संतोश कितलो वेळ पर्यंत पूण खरो संतोश खंय सर खरो संतोष कोण दिता खरी शांती कोण दिता खरें समाधान कोण दिता खरो उल्हास खंय तुका आनी म्हाका आमकां लाभता इसायाच्या बुकांत वचोन 9 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा आयका आयसाया चॅप्टर 9 वर्स 1 and 2 काळोखांत चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो काळोखांत आसलेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो देखून आमी म्हणटा उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला उजवाड आयला संसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सोडवोंदा जेजू आयला हल्लेलुया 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 गीत गावया आमी एदळस सकाळीं तावन एदळ पर्यंत 2 पोटल्यो कुसवारंगा म्हटलो वय मू वय की न्ही बाबा रोशनानी हांगा कुसवारान म्हटलो वय मू कसलो कुसवार संतोष म्हणलो कुसवार कसलो कुसवार संतोष तो कितें म्हणालो हांव आतां मात्र न्ही तुमी म्हाका मार्केटीन मेळ्ळ्या रे म्हळ्यार थंय काण घेता न्हू संतोष नासता न्हू कोणी रवडून घान घेता ते तो संतोष न्हिदताले म्हणलो खंयचो संतोष संतोष उक्कुत्ते संतोष उक्कुत्ते ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ वो संतोष वो जावन सासली कुसवार म्हण येत कुसवार म्हण खुशवार देखून ताच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया मिका प्रवाद्या मुखांतर देवाचें उतर आमकां कितें सांगता मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप आवश्यक 5 वळी 1 ते 5 ऐका पूण तूं बेथलेहेम एफ्राता जुदाच्या कुळयांमध्ये तूं भोव ल्हान बेथलेहेम शहर ल्हानशें शहर जुदा कुळयेच्या शारां पैकी ल्हानशें शहर तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ह्या ल्हानशा बेथलेहेम शहरांत तावन सगळे इस्रायल पोरजेचे राजवट चलोवचो राय येतलो साबारपण ल्हान आतां बेथलेहेम शहर ल्हान म्हणल्यार अर्थ कितें आज बेथलेहेमान जेजू जल्मता
ह्या तुमी केल्या गर्दनाच्या गोठ्यांची जल्मात आहे ह्या सोबयल्ल्या बरें लायट घालून अलंकार केल्ल्या त्या जाग्यार जेजू जल्मात आहे आज जेजू जल्म कशी व्हरता खंयचे थंय खंय कोणा थंय ह्या बेतलेम शहरा बरी तूं आनी हांव आमी ल्हान जाताना तूं आनी हांव आमी कालतें जाताना न्ही आमच्या वटपणकांनी हांव म्हजें म्हाका म्हणल्याची ताप घेवन जियेताना देखून आज जेजू जल्मक तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कशी व्हरता केदाळा आमकां आमी कालतीं केल्ल्या वेळार जेजूस म्हणा न्ही गे जेजू तुजे ते जल्माचें म्हळ्यार कितें देवाच्या रास तुजे ते येवन बिडार करचे वय मू केदाळ तें जाता जो आमचो मातेवास वांजेला 18 वळ 1-3 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 1-3 त्या वेळार जेजू सरशी येवन विचारी लागले सर्गींच्या राजान सकटावनी वोडकोण तेंत सर्गींचे राज वयर पळोवन आसात ते सकडावन वोड कोण नांवाड दिक कोण माना दिक कोण पण जेजू कितें म्हणालो तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ले करीत आज जेजून तुजे ते म्हणजे ते आमचे जल्माचे तर आमची मनां बदला जाय आमी ल्हान भुरग्यां बरी जायचे म्हणटा देवाचे उतर आमची मनां बदलून आमी व्हडांनी आमची प्राय मुखार दवरचे न्ही आज आमची प्राय मुखार दवरून आमी जेजूक आपणावंक जायना आज आमकांच आमी ल्हानकन कालतींकन ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजान रिगचे ना सर्गींचे राज कोण सर्गींचे राज कोण जेजू सर्गींचे सगळे राज घेवन संवसाराक आयला कोण सर्गींची दिरवी ग्रेस काय घेवन संवसाराक आयला कोण ते राज तुजे भितर म्हजे भितर येजय तर कशें बेतलेम शहर जुदा शहरा पैकी ल्हानशें शहर तशें सकडां मदें तुवें आनी हांवें आमी ल्हाना भुरग्यां बरी ल्हान जाल्ल्या करीत सर्गींचे राज तुजे ते म्हजे ते आमच्या थंय येवचे ना देखून पळया न्ही गे आज बेतलेमांत ह्या संवसारांत जाग्यांनी व्हडल्या व्हडल्या कितें म्हणटात अलंकृत केल्ल्या विधींनी तो जल्माना ल्हानांतल्या ल्हानांतय म्हणजे खालत्यांक थंय तो येवन जल्मोक या बिडार करून कशी व्हरता मुखार ऐका ताचो आरंभ न्ही आतांचो सभारपटीची आतां पळया न्ही देवाचे उतार सांगता जेजू जल्मालो 2026 वर्सां पयलें गे सोमाचिंतन पळया देवाचे उतार जेजू जल्मालो 2026 वर्सां पयलें म्हळ्यार ताच्या पयलें तो नातल्लो गे ताचो आरंभ न्ही आतांचो न्ही बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवाचो तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवस जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो वेळा काळा पयलें शब्द आसलो देवाचो तो शब्द सदांच आसलो तो शब्द देवस जावन आसलो शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो एफेसकारांक पयल्या पत्रांत 1:4 सांगता न्ही सृश्टी आरंभाच्या पयलेंच तोय आसलो आमी आसले ताचे समोर म्हणटा देवाचे उतर ऐका ताचे समोर आमी भाग्यवंत हांवें आनी तुवें आमी भाग्यवंत आनी खतावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचले संवसाराचे स्थापने जावचे आदींच संवसार रचच्या पयलेंच तो आसलो भाव भयणीनो देखून सभारपटी आमी कितें करता ताका काली 2024 वर्सांचो करता आनी अणभवार्थ्यांक हेरांक जेजू वळखनातल्यांक व्हडलें सवाल तरी ताज्या पयल्यांचो देव नातल्लो म्हणून सभार्थ्यांच्या मदीं पोर एक हांव बाबा डॅनियल म्हणल्यान बरें ताका उतार दिला आनी एका भावाक चुली बेले म्हणल्या भावाक ताणें मस्तू तर्क कर हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही म्हणल्याक बायबलांत पळय पुस्तकांत उतार काण दिला आनी केदाळ तावन आदीं थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये आदीं थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन केदाळ तो आसा पडटा न्हू आस
ताचे समोर आम्ही भाग्यवंत कथावीन जावच्याक संसाराची स्थापने आदींच संसार केदाळ स्थापन जाल्लो कोणी सांगात केदाळ जाल्लें संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरा उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या आता संसार देवान केदाळ रचल्लो संसाराचे स्थापने आदींच पयलेंच म्हणटा देवाचे उतार वेळा काळा पुर्वींच म्हणटा देवाचे उतार वेळ काळ जावच्या पयलेंच तो आसलो कोण आसलो जेजू आसलो देखून आमी वाचता उगडापांच्या बुकांत आणि आवस्वारी 1:8 उगडापण बुक आवस्वारी 1:8 हांव आरंभ आनी अंत तोच आरंभ तोच अंत आता आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर्पद्वेदार आता आसा आदी आसलो आनी येवचो आसा तो सर्पद्वेदार म्हणटा सर्वेस्पूर देव आनी आल्फा आनी ओमेगा म्हणलें नांव कोणा दिलां उगडापांच्या बुकांत आवस्वारी 21 आनी वर्ड 6 कितें म्हणटा एका 21:6 आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदुळस जारी जाल्यान हांव अल्फा आनी ओमेगा हांवच तो अल्फा हांवच तो ओमेगा आरंभ आनी अंत हांवच तो आरंभ हांवच तो अंत कोणी ह्या उगडापांच्या बुकांत आवस्वारी 22 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 22:13 हांव अल्फा आनी ओमेगा पळय जेजू परतान म्हणटा हांवच तो अल्फा पयलो आनी निमानो आरंभ आनी अंत देखून ताजो आरंभ पुरातन काळ असो म्हणटा देवाचे पोनू वडोली सांगलें खंयच्या रुपार तो संवसाराक आयलो मनशा रूप घेवन शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जालो शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जालो मनशाचें रूप घेवन मनशाचें सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभ आनी अंत जावन आसा देव अल्फा ओमेगा पयलो निमानो आरंभ आनी अंत जावन आसा देव मनशा रूप घेवन तो संवसाराक आयिल्लो जावं पुरो 2026 वर्सां पयलीं पूण तो आसलो केदाळा आदीं तावन तो आसा सदां काळ तो आसा देखून आतां पाटी आनी वास ताजो जल्म ताचो आरंभ न्ही आतांचो पगार भोव पुर्विल्ल्या काळाचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो देखून हांगा लोकांक देवाची वळख संपूर्ण वळख केदाळ जाली संवसारांतल्या लोकांक सगळ्यांक जाल्या म्हणूंक जायना पूण खरी वळख देवाची जाल्ली कोणात प्रवाद्या मुखांतर्गी अब्रामा मुखांतर्गी वडोली देवान उतर काण दिलें न्ही आमी अब्रामा वळखता पूण अब्राम आमकां वळखना म्हणून वयमू आमी पुर्वजांक वळखता पुर्वज आमकां वळखता ना न्ही देखून हांगा पळया न्ही साबार जाणांक हें सत कळीत ना ताजो आरंभ ताका आरंभ ना ताका सुरवात ना तो आदी जावन आसलो पुरातन काळाचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जाता पर्यंत देवान सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो न्ही लोकांक तशेंच म्हणलें कित्याक सर्वेस्पोरची वळख तांकां कशी आसली एक प्रवाद्या मुखांत वयमू प्रवाद्या मुखांत देव तांचे कडेन उलयतलो जावं पुरो थोड्यां कडेन म्हजे कडेन देव उलयला न्ही खंय सिनाय पर्वत देवून तो आयलो जळच्या बोल्यातावन तो उलयलो मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या पळया मनीस जावन संवसाराक येवच्या पयलें केवळ ताळो सरस्प्रसो ताळो
देव उलयलो समेला कडेन उलयलो प्रावत्या कडेन उलयलो म्हजे कडेन उलयलो न्ही गे तांकां देवाचो ताळो आयकूंक मेळ्ळो पूण प्रत्यक्ष जाल्लो केदाळा मनशार पार देवाची वळख जाल्ली कोणा थंय केवल जेजू थंय भाव देखून तेदळ पर्यंत मनशाक कितें जालें हाच्या पयलीं केल्लो प्रवाद इस्रायल पळय सोडयतलो सोमी येतलो सोडवंदार येतलो वय मू तारण दितलो तारोक येतलो वय की न्ही सोमी सोडवंदार तो आयिल्ली घडी मात्र आमी उडास करीचे देव जल्माला म्हणूंक जायना देव जल्माता गे देव जल्माता जाल्यार तो देव गी सांगा हांवें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकवण्यान सांगला तो जल्माता जाल्यार तो म्हाका देव न्ही तो रूप घेता मनशाचें रूप घेवन मनशाची जेजू सर्गा मनशाचें रूप घेवन तो आयलो तेदो पर्यंत लोक कश्ट जातालो देवाक रूप तांणी पळोवंक ना दोळ्यांनी देखून देवान तांकां सांडला म्हूण चिंततालो पूण जेजू संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत कितें जाता ऐका उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायली तशी परतून येतले वास मुखार सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपले देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो पण जेजूची वळख जाल्ल्या नंतर कोण तुका आनी म्हाका आमकां सरयता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका पांचवो सरो मेळटा सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांत नितळ उदकांत जेजू म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका आज आमच्याच विशयान आमी विचारया हाज्या पयलीं जेजूची वळख तुका म्हाका आमकां जावचे पयलीं आमकां सरयल्लें कोणें आमकां हांबून व्हेल्लें कोणें परतून हांबून गोट्यान दवरलें कोणें पूण आतां तुका म्हाका आमकां कोण सरयता यीशु मेरा चरवाहा यीशु मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल जल तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूँ तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूँ तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊँ तेरा गुणगान मैं सबके सामने गाऊँ तेरी स्तुति करो मैं तेरा नाम ले लूँ तेरी स्तुति करो मैं तेरा अस पळय न्ही भाव मैं खंय सर हाडला तुका आनी म्हाका आमकां देखीन आतां फाटी वचून इसायाच्या बुकांत अवस्वर 2 आनी अवस्वर 9 2 वास आयजाया चॅप्टर 9 वर्स 2 खंय आसलें आज खंय हांवें पावयलां तुवें तांचो आनंद वाडयलो आज तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष सडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना पळय लुवणेच्या समयार जावन संतोष वय तुमी कितें घाला तुमी कितें किरलात घाला जावं बरो रांद वय ह्या फळ वस्तूंची कितें झाडां तातूंत फळ जाता आनी तुमकां संतोश जाता की ना 4 वांयग्याच्यो 200 लायिल्ल्यो हांवें नर्सरींतल्यान हाडून 2 हप्ते पयलीं एक सुकोवन मेली खंय भोवशा पोंदा तें हें आसली वाळे आसली आनी एक थोड्या दिसांनी दुसरी गेली काल वर पळयता तिसरे अर्दो सुकला जाल्यार ताचे बरें एक वांयगें आसा आनी एकाचेर बरें वांयगें आसा 2 वांयगीं मेळ्ळीं ती सुकल्लीं पळयतना म्हाका दूख आयलें पूण आज ह्या 2 वांयगीं पळयतना आनी दिल्यांत पूण न्ही खंयच्याय झाडार एक फळ जाता ना वय की न्ही तुमकां जायना गे आज हो फळ कितें एका काळार आमी फळ दिनातलीं झाडां आसलें आज आमी फळ दितलीं जाल्यार कसलो फळ पवित्र आत्म्याचीं फळां मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें पवित्र आत्म्याचीं फळां हाज्या पयलीं आमी तीं सेवूंक नात आमी जोडूंक नात आमी तीं आमचें तीं
जिवीत म्हळ्यार झाडार ती आमची दिसोंक की नात पूण जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत ह्या जिवीत म्हळ्यार झाडार विविध फळां आसात की ना आसात की ना कसले म्हळ्यार मागीर पळया देखून कितें वाचलें तुवें लोणेच्या समयार संतोसतात आणि झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात तशी ती तुजे मुखार आनंद बरीच जातात पळया न्ही देखून हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिलां खाली एक थोड्या दिसांक न्ही हर एक दिसा आनंद बरीत खंयचे कंतार ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವೆ ಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರಲು मागीर आम सुजिलसान म्हणटालो वय की न्ही आज खंय तावन खंय हाडून पावयलां जेजून तुका आनी म्हाका खंय सता हे मिस्तर हे गोटू जेजूच्या उतरां देवाच्या उतरां मुखांत कळीत कर वय जावं पुरो ताजी वळख जाता पर्यंत आमी कश्टार आशिल्ल्या आमकां आमी सांडलेलीं आशिल्ल्या पूण आतां पटी आनी वास मुखार सरस्परान कितें केलां ती सुरक्षीत वस्ती करतली देखून जेजू ते आमी सुरक्षीत कितले पटी हांवें आमकां सांगलां कोणा ते आमी सुरक्षीत वी आर सेफ एंड सेक्युअर इन जीजस जेजू ते आसल्यार मात्र आमी सुरक्षीत जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मात्र आमी सुरक्षीत जेजूचेर भावार्थ दवरून मात जेल्यार आमी सुरक्षीत ना जाल्यार ना हाच्या पयलीं आयकलां तसो तुजो आसरो तुजें बोळ तुजो बुजोनदार तुजें बुरूज तुजें खडाप तुजें कोटें तुजें थारान भद्र आसरो कितल्या नांवांनी आज आमकां उडास काडयेत देखून ताजे ते आमी सुरक्षीत कित्याक तेच नादावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतली कित्याक आमी सुरक्षीत म्हळ्यार आमी आमचेर ताची पदवी सोलोवंक ताका सोडला जेन्ना आमचेर आमी हेरांक तांची पदवी सोलोवंक सोडटा आमी सुरक्षीत न्ही आमी सोम्याच्या पदवेखाल आसल्यार आमी कित्याक आमी ताजी परजा वय मू ताजी परजा वय की न्ही ताज्या इणांतल्यो शेळ्यो वय की न्ही तो आमचेर पदवी चलयता जाल्यार आमी सुरक्षीत पूण तुजेर म्हजेर आमचेर आनी कोणी पदवी चलयता जाल्यार आमी सुरक्षीत न्ही आतां कोटो वत मग तुजेर पदवी चलयता जाल्यार आमी सुरक्षीत केदींग सुरक्षीत न्ही देखून तोच तुजेर म्हजेर आमचेर पदवी चलयता देखून जेजू पदवेदा तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोत जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वोत दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा हालेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदांच आमच्या राया ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव देव्या सदांच मान आनी गौरव दिव्या ताका सदांच कित्याक तो आमचो राय आनी तो आमकां जाय आमकां रेका आनी तोच शांती जातलो तसो शांती आज आमकां संवसारांत कितें शांती दिता खंयची वस्त शांती दिता पदवी शांती दिता जागो शांती दिता की खंयचें काम तुका शांती दिता आज जाय की शांती कोणाच्या पांयां तळा देखून ती सगळी सीडी कोवळी काडल्या शांती दिता देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका मेळटा देव देता शांती तुका जेजू देता शांती तुका पवित्र आत्मो शांती देता शांती तुका मेळटा शांती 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 जेजूच्या राजांत हांव ते वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 जेजूच्या राजांत हांव ते वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां देखून तो जेजू शांतीचो कुंवार शांती घेवन संवसाराक आयलो लुकास एवंजेला वचो 2:14 आयका जॉन चॅप्टर 2 लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक जेन्ना हांवें तूं आमी खऱ्या निजा देवाक वळखून ताका महिमा दिता खऱ्या निजा देवाक वळखून ताका दिवचो स्थान मान महिमा दिता तेन्ना
आणि शांती देवाक मानवली. देवाक मानवाल्यांक लाभता शांती. कोणाक शांती मेळना. कोणाक शांती लाभता? रेतिरेक आयिल्ल्यांक, उतर आयकल्ल्यांक. सारकें आयका. देवाक मानवाल्यांक लाभता शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली. जेजूक वळखाल्यार लाभ. देवाक मानवाल्यार मेळटली. जेजूक वळखाल्यार. ल्हान आसतना बाब बिडी ओडटालो. थोडे फावटी शांती बिडी ओडटालो. ताकाय ना शांती आमकां पळयतलें की शांती ना. तोय बिडी करतलो आनी आमी तें लागीं आसल्यार ती बिडी असो गाठ सेवन आमी करतले. भावेन आसा बार लोक चिंता शांती. हें केल्यार शांती, तें केल्यार शांती, थंय गेल्यार शांती, हांगा गेल्यार शांती. हें जेवण करून वाडन जेवल्यार शांती ना. खरी शांती कोण दिता? जॉन स्पंजला वचो 16:33. जॉन 16:33. जॉन 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर. म्हजे थंय समाधान म्हणटा. कोणा तें समाधान? म्हजे तें समाधान तुमकां मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो स संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां संवसारांत शांती ना. कंत बेजाराय आसतलीच. कालच्या शिकोवण्यात ती बाबा विक्रम सगळें सयंत गायनूच केलें न्ही गे. तें सोदलें थंय हांगा सोदलें. हें सोदलें मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना काय मेळोंक ना. तिनी चारांना ताणें म्हळें न्ही. आयकोना तुमी? सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें, सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें. मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, ना मेळोंक ना, मेळोंक. खाना जेवणांत हांवें सोदलें, आमाल पिवानांत सोदलें. खाना जेवणांत हांवें सोदलें, आमाल पिवानांत सोदलें. मेळोंक ना, मेळोंक ना, ना काय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना. दनदिरव्यांत हांवें सोदलें, ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. दनदिरव्यांत हांवें सोदलें, ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें. मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना काय मेळोंक ना, मेळोंक ना. काल सोदलें ताणें. काम गे, जेवण गे, कितें? समाधान. समाधान तो सोदून गेलो. खंय मेळ्ळें? जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान. दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें. देखून जॉनच्या वंजलांत वचूं 14:27 कितें म्हणटात? जॉन 14:27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता. समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. कळ्ळें न्ही? केवळ जेजूच्या पांया तळा मात्र शांती समाधान. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता म्हणालो. जेन्ना ह्या शिसांकी समाधान नातलें भियान खावचें न्ही ते दारान दांपोवन किळी घालून बसयले त्या दाळा जेजू कितें घेवन येता? ऐका. जॉन वंजला वचोर 20 आनी 21. जॉन चॅप्टर 20:19-21. त्याच आयतारा सांजेर सुदेवांच्या बियान शिस्तारा दापोवन भितर एकठांय जावन आसले. देखून आज भाव कितले कुसवार केल्यार आमकां समाधान मेळना. हाले जेजू थंय जेजूचें आजारपण आसा जाल्यार जेजू सवें तूं आनी तुजे सवें जेजू आसा जाल्यार मात्र त्या जेजू कितें करता? तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. शांती तुमकां म्हणालो. तरी जेजू कितें घेवन आयलो? शांती सो कुंवर तुंस मोगाचें भांडार तुंस. शांती सो कुंवर तुंस मोगाचें भांडार. माप मागोंक आयला तुझे सशी. माप मागोंक आयला तुझे सशी. रोखा शेता तुझी खुशी करूं का शेत. निमाणे कितें वाचलें? तो तुमची शांती जातलो. कितें वाचलें तें?
सुरक्षीत वस्ती करतली आणि तोच शांती जातलो. तस शांती जातलो. जेजू तुझे सेवे असताना हांवें केदाळे पयले घरांत भेट दिवन आसतना जर जेजू तुजे सेवे आसा शांती तुजे सेवे आसा. जेजू तुजे सेवे आसा समाधान तुजे सेवे आसा. जर जेजू तुजे सेवे आसा संतोष तुजे सेवे आसा. जर तर जेजू तुजे सेवे आसा जे कितें जेजू तें आसा तें सगळें तुजे सेवे आसा. ಏಮು ಏಸಿರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ, ಏಸಿರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ, ಏಸಿರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಏಸಿರುವ. कालच्या शिकवण्यात तुम्ही ऐकले मरी एक शांती केदाळ लाभली. जेदना गब्रियल बोडव्यान तिका सांगले सरस्पर तुझे सवय आसा म्हणटा तिका शांती लाभली. थोडपर्यंत ती घाबरली शर्मेली. पण जेदना त्याच बोडव्यान तिका सांगलें भिये नाका मरये वाच ती वळू लुकास अंजलावस्वरी 1 आणि वळू 27 की 28. देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरले सर्वेस्पो तुजे सांगाता आसा. देखून जेदना सर्वेस्पर खरेंच तुजे सांगाता आसा कोणा सांगाता जेजू आसा ताका बेरांत ना वय मू ताका शांती आसा समाधान आसा वय की न्ही. तसो तुमची शांती जातलो आनी जर तो तुमची शांती जाता खंयचेय दुस्मान तुमचे दाड घालून दिता. हांगा सांगलां असिरिया घार म्हळ्यार हांगा नांव काडलां असिरिया घारांचो. आतां असिरिया घार हांगा येवन तुमकां दोशीनात. कोण दोसतात? किन्नीवळीगार, मुल्कीगार, मंगळूर गार कोण ते न्ही खंय तावन आयिल्ले ते पळय न्ही. कोण तुका दोसतात खंयचोय दुस्मान खंयचोय वैरी तुका दोसता जाल्यार ऐका खंयच्याय रितीर पिडे रुपार घे या तुज्या खंयच्या म्हणल्यार दुस्मान रुपार घे वैरी रुपार घे या खंयच्या कोणाच्या रागा रुपार घे हग्या रुपार घे द्वेशा रुपार घे या खंयच्या कोणाच्या कितें म्हणटा पारीकपणा रुपार घे खंयचेय ते दुस्मान तुका दोसता जाल्यार आतां ऐका असिरियाकार आमच्या देशाचेर दाड घालतील तुजेर म्हजेर आमचेर कोण दाड घालता? कोण तुजेर म्हणजे आमचे दाड घालता? हाज्या पयलीं सांगलें एफेस घरां पयल्या पत्रां 6:11 एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 11 कोण तुजेर म्हणजे आमचे दाड घालता? सैतान हाडता. ऐका देव सार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रां विरोध जैत व्हरूंक. देखून आज तुजेर म्हणजे आमचेर दाड घालचो एकलो आसा तुका म्हाका आमकां कश्टान घालचो एकलो आसा. तुजी म्हणजे आमचें समाधान एक नाश करून उडोवचो एकलो आसा. ह्या वेळार भाव भयणीनो कोणीय ते म्हणजे तूं सोम्या सवय शांतीन जियेताय तर सोम्याक तुवें घट्ट धरलाय तर तो तुजे अशी वडोली म्हणलें न्ही भावान तुमकां इल्ली तरी देवबिरांत आसा जे म्हणून सैतानाक सैत आसा म्हणा वय मू वय की न्ही. सैतान देवाक वळखता. जाकोबाचें पत्र 2:19 जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 19 एक देव आसा म्हूण तूं सत मानताय मू भोव बरें. देव सारे ते सत मानतात आनी भियान तरतरतात. तूं खऱ्यान आसा देवाक जेजू ते वळखल्यार आतां जेजू सैतानाक भियेता की ना सांगा? सैतानाचे पदवी कोणाक आसा? आमी वाचता जुवांच्या वांजलांत वचवर ऐका 14 आणि 30 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 30 जेजूच म्हणटा कितें म्हणटा ऐका. आता ह्या संसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलयना ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. कितें म्हणटा? ताका कसलोच म्हजे वयर काळोखाक उजवाडाचेर अधिकार, रागाक मोगाचेर अधिकार, फोटीक सताचेर अधिकार, तशेंच देवसाराक देवाचेर अधिकार. पूण देवाक देवसाराचेर, सताक फोटीचेर, मोगाक रागाचेर, उजवाडा काळोखाचेर आसा की ना पदवी? देखून तो नपयस जाता. देखून तो आनी मुखार कोणी तुवें जेजूक घट्ट धरलाय तर तूं जेजूक नेसोन जियेता जाल्यार असिरियागार तुजेर दाड घालूं आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आनी जेजून तुका फाव केल्ल्या त्या थळाचेर ह्या जाग्याचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. इस्रायल परत तशें म्हणटा 7 गवळ्यांक मात्र न्ही 8 फुडाऱ्यांक आमी उठयतल्या. ही गवळी म्हळ्यार कोण? संवसारी गवळी की देवान मिसलेली गवळी? देवान मिसलेली गवळी तुका धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता जिवेत मोजी. देवा न मेरलेले गवळी भाव भयणी ते कोणी ते जावन ते सेवाक तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिवचे उतार.
तुका म्हाका भिवचे उतर दितात गे बेश्टोवचे उतर दितात गे आतां आमकां देवाचे उतर मेळटा आमकां बेश्टायता हांगा आमकां धैर्य मेळटा म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका देवान धाडलेलो दुती काल मरयेक तेंच म्हणालो धैर्य घे मरये म्हणलें घेना ताणें मुखार ते बस लुकास वंजला बस 1 आनी वळू 30 गे तवळ देवदूतान तिका म्हणलें कितें म्हळें भिये नाका भिये मरये म्हळें भिये मरये म्हळें न्ही गे कितें म्हळें भिये नाका मरये भिये नाका म्हळें देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या भाव भयणीनो देवान धाडलेलो सेवाक तुमकां बेश्टायना तुमकां धैर्य दिता भिये नाका म्हज्या बाळ आसायत म्हज्या पांयांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसायत म्हज्या देखून पळया न्ही गे ये देवान विसलेले गवळी 7 गवळी आनी 8 फुडारी फुडारी म्हळ्यार तुका आनी म्हाका हांवें पयलें सांगलां तुका फुडें वरचें तसलें देवाक आनी की चड चड लागीं वरचें तसलें फुडारी आमी कितें करतले हांव उठयतले हांव ते तालवारीन असिरियाचेर राजवट चलयतले ते राजवट चलयतले देवान नम्मी हारलेले हे गवळी देवान नम्मी हारलेले हे फुडारी असिरियाचेर म्हळ्यार दुस्मानांचेर वैरींचेर देवाच्या भुरग्यां विरोध आयिल्ल्यांचेर कितें करतले तालवारीन राजवट चलयतले खंयची तालवार ती खंयची तालवार इस्रायलकारांच्या हातांत आसली ती तालवार न्ही देवाचें उतर पवित्र आत्म्याची तालवार घेवन ते तांकां धांवडयतले निम्रोदाच्या देशाचेर विणगे तालवारीन अधिकार चलयतले त्याच तालवारीन सगळ्यांचे ते अधिकार चलयतले असिरियाकार आमच्या देशाचेर दाट घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार ते आमकां तांच्या हातांतली निवारतले भाव भयणीनो कोणी धाड घालून दी खंयच्या नमनेर सैतान तुका येवन दसूंक पळोवन दी तूं देवाच्या एकवटांत आसाय सोम्याच्या एकवटांत आसाय जेजूक तूं तुजो सोमी म्हणून स्विकार करना आसाय सांतिसो राय म्हणून ताका तुवें स्विकार केलाय तर देवान विसलेलेत तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दितले मात्र न्ही हर एका वायटाचे झुजोवंक आमकां वाट दाखयतले वडोली सारकी वाट दाखयल्या गिना देवाची वाट म्हणून बरेंतली बरी शिकोवन आमकां मेळ्ळ्या गिना देवाची वाट दाखयतले जैताची वाट दाखयतले जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जेजू म्हजे जैताची वाट देवान देवसरा सांगले मोजे तान फळ देवान देवसरा सांगले मोजे तान फळ म्हाका आजैत मेळ्ळें खंयची वाट कोण जेजू जावन आसा ती जैताची वाट देखून आज त्या जेजूक आमी वळखत जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया हेब्रावां बरोवन सांपोल कितें म्हणटा आज आमी जेजू कशें वळखा जाय मात न्ही ताका मानवच्या रितीन आमी कशें जिये जाय ताच्या एकवटान आमी कशें रावूं जाय ऐका हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रांत आनी हांव स्वर्धा आनी वळ 5 तावन 18 पर्यंत आयकुया हेब्रावां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वळ 5 तावन 18 पर्यंत ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान मुळे बलिदाना आनी अर्पणां तुका नाका जालीं ताका आतां जेजूक तुजी म्हजी आमची बलिदानां नाका तो एक तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर बलिदान जाला पूण ताका तुवें आनी हांवें कितें जायचें सांपोलां सांगल्या प्रमाणे रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां 12 वळी 1 आतां जेजूक हांवें आनी तुवें आमी कितें जायचें जिवें बलिदान म्हळ्यार कसलें बलिदान ऐका रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले जेजू मारिफात देवान तुजेर मुजेर आमचेर दाखयलेले व्हड काकुळटी सौकडा आतां देवान दाखयली काकुळत कोणा मुखांत कोणा मारिफात जेजू मारिफातान दया दाखयल्या वय मू हांव तुमचे लागीं ह्या काकुळते बसतो हांव तुमच्या लागीं परतता ताका मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान हांवें आनी तुवें आमी जायचे एक जिवे बलिदान ताका मानतात असलें जिवीत आमी जिवन जायचे तुज्यो वस्तू ताका नाकात तूं कास्तूय भेटय आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू
काळजान तावन तुका अर्गां देता जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता काळजान तावन तुका अर्गां देता जिवीत म्हजें तुका आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू. देखून ताज्या पयलें हांवें उलो दिला भावानी उलो दिला तुमी येताना जेजू तुमी काणिको हाडणेचे कुसवार हाडणेचे आनी कितें हाडणेचे म्हण तो आसना कितें हाडणेचे तुमकांच तुमी ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन पवित्रपणान तुमकांच तुमी भेटया एक जिवें बलिदान ताका समर्पीत जाया म्हळ्यार ताका मानवचें. देखून सगळें तुजें म्हणजे आमचें जिवीत ताका समर्पीत जाल्लें जायचें ताका मानून वाल्लें जायचें. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही एफेस पयल्या पत्रां 5:10 सोम्या कितें मानवाता तें सोदून काडायका सोम्या कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. देखून ताका कितें मानवता तुमी हांगा येयलेल्या वेळार सोम्या आज म्हाका सामान आयलां म्हाका दिल्ली देणी घेवन हांव आयलां म्हाका दिल्लो वेळ घेवन हांव आयलां म्हाका दिल्ली भलायकी घेवन हांव आयलां म्हाका दिल्ली शांती समाधान हांव घेवन आयलां तुजे तावन जोडिल्लो तो संतोष उल्हास मोग मैपास शांती समाधान दया माया काकळूत पवित्रपण भगवंतपण घेवन हांव आयलां तुवें दिल्ली ती सुटसुडाय उर्बा घेवन हांव आयलां. आज हें जायचें तुजें म्हणजे आमचें समर्पण खंयचें दुसरें होम बली ताका नाकात समर्पिता हांव जेजू समर्पिता तुज्या सेवेंत म्हजें जिवीत मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जावन सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू. दुसरे कडेन तुमकां जावं पुरो अशें देवाचें उतर मेळना तुमकांच तुमी समर्पिया एक जिवें बलिदान जावन ताका मानता तसलें बलिदान जावन. देखून पाटी आनी वास ताका ही बलिदानां मानवाली नात पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. एक कूड तयार करा. कूड म्हळ्यार बिल्डिंगांतलें कूड न्ही. हाज्या पयलीं सांगलां कोरींत घरां पडल्या पयल्या पत्रां 6:19 ताका कूड नाका ताका कितें जायचें ऐका कोरींत घरां पडल्या पयल्या पत्रां 6 आनी 19 तुमच्यो कुडी तुमची कुडां ताका नाकात कूड आंत ताका जागो दवरनाकात. आज ताका साबारपटी हांवें हांगा वस्ते वेळार म्हज्या पयलींच्या शिकवण सांगलां न्ही गोंयांत गेल्ल्या वेळार खंयी घरां माग नाका पयल्यार माग खंयच्या हाका कूड आपोवन व्हरतात गॉड्स रूम खंय. थोड्यांच्या आतांच्या नव्या घरांनी बार रूम आसता तशें थोड्यांचें देवाचें कूड आसता. हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमच्यो कुडी न्ही तुमची कुडां. हाज्या पयलीं कितले सांगलें खंयच्या हांगा वस्ती केल्ल्यांक सारकें कळीत जालां खंयच्या कुडा आनी देव कितलें सोबीत कूड आसूं न्ही कार्पेट घालून त्या कुडा आनी देव खंय वस्ती करता. कुड म्हजें देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें भांडोळ काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यास. एक कूड ताणें आमकां तयार केल्या. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नाका होम बली नाका दोश परिहाराची बलिदान तुजे म्हणजे आमचे दोश कोणें परिहार केल्यात तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर काली आमी गायले म्हजे खातीर म्हजे पासोत म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. दोश बली नाका आनी बावडटा बरी कोंबे हाडन कोंबयो हाडन आनी काले बकरे हाडन आनी पाडे रेडे हाडन कातरची गरज ना. ते बरें पोरण्या तेस्तामेंतांत मागीर आमकां आयको मेळटलें तुज्या म्हज्या आमच्या सर्वांच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर कोणें ताकाच एक बलिदान जावन भेटयला. आज हें गरजेचें भाव भयणीनो त्याग महान सॅक्रिफिसा खातीर बलिदाना खातीर आज तुवें आनी हांवें आमकांच ताका भेटयचें काणीक जावन. देखून आमी म्हणटा स्विकार कर सोमी आये पू म्हज्या सुका धुळीन पडोवन वेचाप करतो. हांव केदाळे मरनाच्या खंय मागण्या सोलोवन व्हेले हें म्हणटा मेल्ल्या मनशा खातीर न्ही तो मेला गेला पूण हांव मरच्या पयलें म्हाका करी एक फूल कसलें फूल स्वाद आनी रंग या फुलासो पसरोंदी प्रकाशतासो स्वाद आनी रंग या फुलासो
पसरुंदी प्रकाशताचो काळजांनी पेटोवं उजो तुझ्या त्या दैवीक मोगाचो स्वीकार कसो मी आये जिनेन म्हज्या सुखार धुळेन पडोन वेचा करतो तें तुज्या हें बलिदान हें कंतार म्हणटा केदाळ बुड आसा तुकाच तूं एक जिवें बलिदान जावन ताका मानता तसलें बलिदान जावन बेटे दुसरें खंयची ताका नाका स्वामी आज म्हाका सावें हाडला म्हणजे उणेपण कितें असकत काय कितें म्हणजे पथकां कितें म्हणजे तूं जाणाय स्वामी पूण म्हाका आज संपूर्ण तरान म्हाका तुकाच भेटोवंक जाय संपूर्ण तर म्हाका तुका दिवंक जाय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ही भेटवणी कर आनी पळया हें ताका जाय तुजें म्हणजे आमचें बलिदान आत्मीक बलिदान तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयला पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी तेव्हा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. आतां जेजून कसलें बलिदान बापाक भेटयलें बोकरे निंगी हजार नांगी पाडके जेजून बापाक कसलें बलिदान भेटयलें पवित्र ग्रंथांचेर बरयल्ल्या बरोबर आतां आयकलें म्हण तुमी कितें करूंक म्हजी खुशी करूंक न्ही तेव्हा तुझी खुशी करूंक हांव आयला. तुझी खुशी करूंक हांव आयला आपणाक देवाच्या कुशेक ताणें समर्पीत केलें काल ती मान गेली भाव भयण जेन्ना हांगा थोडे फावटी आमी येता आमची कुशीक घेवन येता आमकां जाय जाल्यार मागोवंक येता न्ही तें बलिदान जायना सो मी आज तुवें म्हाका हांगा हाडलाय तूं कितें खुशी व्हरताय ताची खुशी आमी विचारीत तूं कितें खुशी व्हरताय आमच्या जिवितांत कितें हांवें बदलूं जें म्हण तूं खुशी व्हरताय कितें हांवें सांडिचें म्हण तूं खुशी व्हरताय कितें म्हजे वायट सवय आसा सोडिचें म्हण तूं खुशी व्हरताय कितें म्हजे राग आसा या कितें द्वेश आसा तो हांवें काडिचें म्हण तूं खुशी व्हरताय तें जायचें ताका मानवाचें तें देखून हांगा पळय हे पटी बाबा हांगा वसरे ते वेळार बाबा आंड्रून सांगिल्लें हर एक शिकोवन हांव आयकता हर एका शिकोवण्या वेळार म्हाका आनी म्हणजे तें आनी कितें आनी काडूंक आसा भायर काडूंक आसा या तें सोडूंक आसा तें हांव भायर काडूंक या सोडूंक हांव कशी व्हरता देखून हर एका शिकोवण ताका तुमचें शिकोवण जालें हांगा बसयल्या उपरांत देखून ताका मानवाचें तें तुजें म्हजें आमचें जिवीत देखून तुजी खुशी करूंक हांव आयला. पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली ना जाय की देवाक इजासाच्या बघा 10 स्वर 60 आनी 6 वळ 2 कितें म्हणटा हें सकट म्हजेंच म्हाका नाका म्हणटा सरस्वती देवा ऐका आयज 66 वस्तू ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हज्या सातांनी केल्ल्यो वय त्यो सगळ्यो म्हज्यो म्हणटा सर्वेस्वर सगळ्यो म्हज्यो आनी देव कितें तुवें पळय कथा गे देव म्हळ्यार आत्मा वयमू कोण हें खंयच्या रितीन पळय न्ही आमकां आत्मीक रितीन नितळ जावंक नाका हें पळय दुसरें अनुभव वाटता बरी ते करतात देखून ते सैतानाक बुलोवंक करतात हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कित्याक ते अर्पणां करतात तुमकां जायत्यांक कळीत आसा गे कित्याक तांचें पुरो हें जाता तुमी जाणात की ताणें सैतानान तांकां दसून नजो म्हणून पूण तुज्या म्हज्या आमच्या देवाक तें पुरो जाय गे ताका कितें जायचें हांव आनी तूं आमी ताची जाल्लीं जायची आमी ताका समर्पीत जाल्लीं जायची आमी ताची पर्ज जाल्लीं जायची दुसरें खंयचेंच नाका ताका खंयचेंच नाका देखून स्वतान आनी आत्म्यान आमी ताचें आराधन केल्लें जायचें हाजे पयलीं आयकलां तुमी जॉन सोंजेला 4 आनी 23 आनी 26 जॉन 4:23-24 पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान हें जायचें ताका आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर हें जायचें ताका ताजे समोर आमी भक्तीपणान ताजे समोर विश्वासपणान ताजे मुखार आमी भावार्थान भरोशान पातयेन ताचें आराधन केल्लें ताका जायचें ओंबल्यो ताका नाकात आनी अर्पणां ताका नाकात ताजे बदलाक आमी एक कंतार म्हणटा न्ही गे म्हजेंच कंतार आसा न्ही गे अर्पिता तुका च्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजें कर मोगान तें भर कालतें अर्पण म्हजें अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन म्हजें कार तूं कर मोगान तें भर
घालते ये अर्पण मोजे. मागीर आसात न्ही तांदूळ काणिको आसात गी बोकरे आहात गी आनी पाडे आहात गी रेडे आहात गी कोंबे आहात गी आनी कितें फळ वस्तू आहात गी. मोगाचें काळीज अर्पिता बापा. मोगाचें काळीज ताका जाय. पवित्रपणाचें जिवीत ताका जाय. शांती समाधान भरलेलें मौन ताका जाय. हेरांचो हुस्को दवरून तुका जाल्लें बरेंपण हेरांक कितें जाय जें म्हणलें तें बरें चिंता ताका जाय. हें जाय ताका. हें सकट देखून आज तुका मात न्ही तुमी मागता तुमी आमकां मेळिल्लें तांकांय मेळाचें. देखून आमी हांगा रिती सुरू करचे पयलें आमकां मेळिल्लें जिवीत आमकां कळिल्लीं सतां आमकां तुवें उगडापी केल्लें गोटू मिस्तेर सगळ्यांक कळीत करचे खातीर तसो पवित्रत्व आमच्या मारी पात सोलोन व्हरूंक धाड आनी कितें प्रेरण दिवंक धाड आनी जायत्यांक तुजी खरी वळख दिवन तें जिवीत आनी आपणावन तें हेरां सवय वांटून घेवचे खातीर धाड. आज तो संतोश जाय तुजो आनी म्हजो आमचो पळय की न्ही. संवसारान सगळ्यांनी वळखालें जाय. हांवें जे पयलीं सांगलां न्ही म्हजो एकच हुस्को आसा एकच संतोश आसा. संवसारान कोण सगळो लोक आसा आनी सगळ्यांनी कोणाक वळखा जाय. फादर जेरीक वळखा जाय. कोणाक वळखा जाय. जेजूक वळखा जाय. देखून तो परत परत आमी उडास काडटा न्ही. उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा संवसार माया पाठ करून येया वळखा जेजू वळखा जेजू. ताका वळखाल्लें जायची. तुजे मारिपात म्हजे मारिपात आमच्या मारिपात हर एकल्या मारिपात भाव भयणीनो तुज्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्यानी जेजूक वळखाल्लें जायचें. तुज्या समाजांत असल्या हर एकल्यानी जेजूक वळखाल्लें जायचें. तुज्या सैऱ्या मदल्यानी हर एकल्यानी जेजूक वळखाल्लें जायचें. उडल बाबा रोशनान एक सवाल केलें वय मू तुमकां हांगा येतल्यांक हांगा येनातली तुमकां सवाल केला तुमकां कितें मेळ्ळां म्हणून वय मू कितें मेळ्ळां म्हणून सांग जाल्यार कितें मेळ्ळां. जेजू मेळ्ळा. एका दिसाक न्ही हर एका घडये हर एका वेळार हर एका काळार सगळें जिवीत भर म्हजो जिणे सांगाती जावन म्हजो रक्षक जावन शिक्षक जावन म्हजो पोशक जावन म्हजो देव जावन जीव जावन राय जावन म्हजो गवळी जावन म्हजो गुरू जावन कोण मेळ्ळा म्हाका. जेजू मेळ्ळा. तुमकां अप्रूव मेळटा कोणा म्हाका सदांच तो मेळ्ळा. संपूर्ण तरान मेळ्ळा परिपूर्ण तरान मेळ्ळा. वडलो सांगना ताजी परिपूर्णतेतून वडलो आयकलें न्ही तुमी जो संवंजेला वसोरी 1:16 ताज्या परिपूर्णतेतून ऐका ताची परिपूर्णतेत ताज्या परिपूर्णतेत कोण मेळिल्ल्या वरी जेजू मेळिल्ल्या वरी ताज्या परिपूर्णतेतून आमकां सगळ्यांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. सत कळीत जालां मोग लाभला बोक्साने जोडलां उजवाड मेळ्ळा खाकळूच आमी जोडल्या. मात नैसर्गिकची वाट ससण्याची जिविताची वाट आमकां उक्ती जाल्या. हें सगळें कितें मेळ्ळां म्हळ्यार सांगूंक कितलें आसा न्ही गे. तुमी म्हाका सांगून दाखयतात भविश्या सांगून जायतें आसा. जेजू तें म्हाका कितें मेळ्ळें कितेंच ना म्हणलें तें तुमकां कळटा वय मू. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून देवचो मोग तुका खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता मोग तो खंयसरी मेळचो ना. म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी. मग मात्र गी शांती संतोष बरो शिक्षक बरो गवळी कुरपा मात्र जेजून तुमचें जिवीत जायतें आसा. कोणा तें मेळटा तें खंयसर मेळटा केवळ जेजू तें मेळटा. देखून पळया न्ही जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां. देखून ताका तें लाभलां तर ताका हें खंयचें नाका तें नाका आसलें तें नाका. ताका कितें जाय तेंच आमी हाडया. कसलें कितें जाय ताका मुखार वास. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. ताजी खुशी केल्ली ताका जाय. ताजें उतार पाळिल्लें ताका जाय. ताजी वाट चलिल्ली ताका जाय. सगळ्या काळजा मनान सगळ्यान ताजो मोग केल्लो ताका जाय. पळया न्ही बाबा ताका कितें जाय. आज तुमकां तुमी म्हजे जेजू कितें जाय. जेजू कडेन दिसान वचनाकात तूं दिसान पळय म्हजे जेजूक म्हजे तोंड कितें जाय. म्हजो वेळ ताका जाय. म्हजो मान ताका जाय. म्हजो मोग ताका जाय. वय म्हाका दिल्ली देणी ताका जाय. हें सकट ताका जाय. दुसरें खंयचें ताका नाका. देखून ताणें कितें केलां तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधना स्तुती रद्द करता. पयल्यांचें पळय करचें परत रद्द केलां. देखून तो बाबा ह्या एका जाग्यार तुमकां पयल्यांचें खंयचेंच तें पुर्व जाता देवन आयिल्ल्यांक परत आमी करना सांगी.
पण देवान तांचें सगळें रद्द केलां. तसले आचारान, तसलो संभ्रम, तसले कितें म्हणटा दाबाजो ताणें रद्द केला. देखून जुवांच्या वांजेलांत 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजू आसलो ताच्या काळार फेस्तां जातलें, परबो जातल्यो, दाबाजो जातले, संभ्रम आचारान जातलें. पूण जेजू कितें म्हणटा जुवांस वांजेला वचोन 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 परबेच्या निमाण्या त्यात परबेच्या निमाण्या दिसा आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून पळय न्ही फेस्ता दिसा जेजू उबो रावन कितें म्हणटा व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार खावन पिवन माझा मारन बरें बरें न्हेसोन बरें खावन पिवन डान्स करून आनी कोणी थान येला तर तो म्हजेसर शिंव आनी पियेव. कसली थान? कुडीची थान तुका संतोष देना भाव भयण. तू कितलेंय पिये कितें जाता परत तुका तान. पूण हे जिविताची जर पियेल्यार तुका थान लागता गी? तुका थान लागता गी? कितें जाता बदलाक तुजे थंय मागीर आतां मुखार ऐका ताजे थंय येवची ती उमाळची जर म्हणटा जेजू ऐका. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वालत्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. ह्यो जरी कितें मुखली वळ आपणाक सत मानतेल्यांनी घेवचो आसलेल्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें. पवित्र आत्मा ती वालची जर कितें पवित्र आत्मा तुजें तें आसा त्या पवित्र आत्मा कितें करता त्यो जरी वाळाश्यो करता. कसल्यो जरी? मोगाच्यो जरी, कुरपेच्यो जरी, सताच्यो जरी, उजवाडाच्यो जरी, जानवयाच्यो जरी, सक्तेच्यो जरी आनी कसल्यो भक्षणाच्यो जरी, शांतीच्यो जरी, पुराय जरी जरी. एका बायन पळय कितल्यो सबार जरी आसल्या बरी. देखून तूं हांवें म्हणलें तें सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर सर्गीतावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर देता जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर दिता. आनी ही जिविताची जर तुज्या थंय खरेंच वळता जाल्यार पयलेंचें पोरणें कितें तें परतून परतून येना. तुज्या गायनांत, तुज्या मागण्यांत, तुज्या आराधनांत, तुज्या बलिदानांत सगळें नवेंत वळटा भाव भयणीनो, नवेंत वळटा. आतां बांयत वळिल्ली तर जर वळटा गे काडल्या बरी नवी नवी येता गी ना, नवी नवी येता गी ना. हे काडिल्ली तर फाटी वचून तित्त येता तें घाल तुमच्या हातूंत मात पळय थंय हातूंत दवरतात पळय तुमच्या गार्डनांत तेंत उदक सायपान करून वयर तरून पोडटा आनी परतून तें येता परतून पंप घालून तेंत वयर व्हरतात. तो न्ही, ती जिविताची जर न्ही. तांणी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें. तर पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार पवित्र आत्म्या मुखांत कितें सकट वळटा. गलात घरा वयल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी वळ 22 ऐका. तो पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार लाभला तर म्हळ्यार जेजूचें 1000 तुजें तें आसा जाल्यार आत्म्या रुपार हें सकट तुजें तें एका दिसा एका घडयेक न्ही तें वाळूनच आसता. कितें सकट ऐका गलेशियन 5:22. पूण आत्म्याचें फळ हें आत्म्याचीं फळां कशें पळय फुलांच्या झाडार तुमकां केदां फुलां पळयता वय दसमी झाडाचेर दसमी फुलां वय की न्ही. गुलाबाच्या झाडाचेर वय आज फुल्लो गेल्यार दुसऱ्या दिसा आनी एक फुलता की ना. हें दासावाळा म्हणटा आमी वय की न्ही. हें आज फुल्लें तें बावल्यार दुसऱ्या आनीक दिसांनी फुलता की ना. तशेंच आमच्या जिवितांत जर तर जेजू तुजें तें आसा तर हें दिसोन येता कितें तें मोग मोग मोग. कालचो तो मोग न्ही, कालचो मोग काल जाला आखेर जाला. आज परत्यान हाज्या पयलीं सांगलां न्ही हर एक दिसा नवी नवी म्हणून. वेळापच्या बुकांत वचो 3:22 बुक ऑफ लेमेंटेशन चॅप्टर 3:22. हर एक सकाळी नवी म्हणटा देवाचें उतर ऐका. सर्वेस्पसो विश्वासी मोग देखून पवित्र आत्म्यांत हांव उपजाल्लो तुजें तें उपजाल्लो तो मोग केदीस सोंपना ताचे काकुळटीक केदीस अंत ना हर सकाळी ती नवी. देखून 20 वर्सां पयलीं आयिल्ली तीच काकूळट म्हणचित ना, तस मोग तीच शांती तीच कृपा तीच जानवाय म्हणचित नाका. हर एक सकाळी कितें ती नवी. खरेंच वत तें तुजें विश्वासीपण. देखून आतां फाटी देखून वो मोग म्हणलो पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार वो मोग म्हणलो तुजें तें एका दिसाक एका घडयेक आय लव यू मागीर आय डोंट लूक एट यू तशें न्ही. वो मोग सदांच तस्सो मोग वाळोंत आसता. संतोष पळय न्ही जेजू तुजें तें बिडार करना आसा म्हळ्यार वडोली बाबा रोशनान सांगलें न्ही ताजें नांव रोशन वय रोशन म्हळ्यार कितें
उसवाड आमच्या भावा डॉक्टर संतोशान कधी नांवां दिल्यात आपल्या भुरग्यांक. पयले जल्माल्या किर्तन ताणें दावी बरी किर्तनां गायचे म्हणून. दुसरो जल्मालो ताका उसवाड ताणें सगळ्यांक उसवाड जायचे म्हणून. आनी तिसरें जल्मालें नेणटें बाळ ताका दवरलां नांव महिमा ताणें देवाची महिमा गायचे म्हणून. पळया न्ही आतां नांवांत कितें आसा म्हण तुमी म्हणा, पूण नांव दवरल्याचो उद्देश कितें म्हणल्यार समजायचें तें. देखून पवित्र आत्म्यान तुका मेळिल्लो तो संतोश एका दिसा एका घडयेक न्ही. उरलें बरें संवसारान मेळचो संतोश हॅपी बर्थडे टू यू म्हणटाना सगळ्यांची तोंडां फुलतात. दुसऱ्या दिसा तो संतोष न्ही. केक कट केली, केक कवयता ना, मागीर आयस्क्रीम खाताना संतोष. मागीर दुसऱ्या दिसा आयस्क्रीम खाताना संतोष. दुसऱ्या दिसा आई स्क्रीम, आई स्क्रीम. स्क्रीम म्हळ्यार कोत्ताय तुका कितें म्हणटा बोबाट आनी कितें. देखून आयस्क्रीमान तो संतोष ना. खरो संतोष खंय आसा? जेजू दिता खरो संतोष. संतोष उक्कुत्ते, संतोष उक्कुत्ते, संतोष उक्के उक्कुत्ते. हालेलूया येसु ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ संतोष. संतोष देखून तो लुकास एवांजेला बसर 2 आनी 10 कितें म्हणटा? संतोषाची बरी खबर. जेजू तुजे सगळें आयला म्हणटाना संतोषाची बरी खबर. मागीर उपरांत तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानान तेंच आयको मेळटलें. संतोष कान येवन धांवता मोरी एलिझाबेथ अशी. ऐका तो दूत तांकां म्हणालो, तो दूत लूक चॅप्टर 2 वर्स 10 भियेनाकात, पळया पळया सगळे परचे सगळ्यांकी. आतां जेजू संतोष काले म्हाका जेरीक मात दिता आमची दिनाकात. हाका मा संतोष दिला आमकां कांय दिवना, आमकां पोराय दिला परत दुखूच दूख न्ही वय गी. जेजू तूं काय म्हाकाय दिता कितें सगळ्यांकी. ओर संतोषाची बरी खबर. बरी खबर कोणाक? हांव तुमकां ताजे पयलीं संतोषाची बरी खबर कोणाक? सगळे परचे, सगळ्या परजेक, सगळ्यांकी, सगळ्या परजेक संतोषाची बरी खबर. बरी खबर हांव हाडनायला. पण संतोषाची खबर खंयसर जेजू आसता थंयसर संतोष आसा. देखून वडोळ म्हळ्यार येसुरवा म्हणली आनंद आनंद. आनी जर तर जेजूक तेच्या घरांत कुटुंबांत स्थान मान ना, आनंद ना, आनंद ना, खाली नंदा मात्र. नंदा कांदा बंदा. जेजू आसल्यार आनंद, संतोष, समाधान. समाधान. वडोळ सांगलें समाधान असो रायतो सांचे सो कुवारतो. समाधान तो घेवन आयला. समाधान असो देव तो. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां 16 आनी 20. रोमन्स चॅप्टर 16 वर्स 20. तो समाधान जावन तुजे थंय आसा जाल्यार सैतानाक तुज्याच पांयान तळा तो मस्ती ताका. एक रोमन्स 16 वर्स 20. तवळ समाधान असो देव. जेजूक तुवें समाधान असो देव म्हणून स्विकार केलाय. तो समाधान असो देव तुजे थंय आसा जाल्यार बेगीनच तोच समाधान असो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांयान तळा घाल मस्ती. कोणाच्या पांयान तळा न्ही, तुमच्याच पांयान तळा मस्ती तल चल पट्ट म्हणून. ते म्हणटा न्ही हायर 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 लिफ्ट जीसस लोवर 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 स्टॅम्प सेटन लोवर. आणि म्हणतात यीशु बाबा आया, शैतान को भगाया, लुसीफर भी आया, उसको भी भगाया. यीशु बाबा आया, शैतान को भगाया, लुसीफर भी आया. हाँ बरें करता तुमका. किसने भगाया? किसने भगाया? हाँ तो असल्यार समाधान. तुमचें समाधान वडो लायक आश्चर्याचार्य आमचे धाड घाल्यार कितें जातालें? 7 गवळ्यांक आनी 8 पुडाऱ्यांक आमी कितें करतले? उठयतले. देखून आज तेंच करता जेजू. तुजे थंय आसल्यार त्या सगळींच्या फौजीक तुजे थंय उबें करता. सोसणीकाय. सोसणीकाय. जेजू आसल्या मा जेजू काय ते सोसून व्हर. आतां स्टेफानाक फातरायताले वय मू ताणें सोसून व्हेलें की त्या फाटीं फातरायले. कित्याक? कित्याक? स्टेफान पवित्र आत्म्यान बरयलो म्हणटा देवाच्या उतर. त्याच अपोस्तलाच्या कृत्यांत 7:50 आनी 5. ती सोसणीकाय ताका कित्याक? ते पात्रयताना तो कित्याक हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून तांचे खातीर मागून ताणें प्राण केलो. ऐका कित्याक ही सोसणीकाय ताजे थंय. ऐका Acts 7:55. पूण स्टेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन तो पवित्र आत्म्यान बरयल्लो. देखून म्हणाला हांवें सांगलें पवित्र आत्म्याची फळांय मोग, संतोष, समाधान, सोसणीकाय
कर सोसनीक कर दया शे गुणांनी भरून म्हाका कर मोगा कर सोसनीक कर दया शे गुणांनी भरून म्हाका कर मोगा सर्गेच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोन ये वाळून ये सर्गींच्या आत्म्या पवित्रात्म्या देवोन ये सोसनी काय दयाळाय दयाळाय कसो तुमचो देव दयाळ तुम्ही जाता दयाळ कित्याक तुजें तें कोण आसा तूं न्ही जेजू आसा जेजू दयाळ वय की न्ही जेजू दयाळ वय की न्ही ताजें तें दयाळ आसलें की ना ताणें दया दाखयली जाय म्हाका जाय दया न्ही म्हणांगे ना मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 मातेव सुवांजेला वस्वर 9 आनी 13 जेजू तुजें तें आसा जाल्यार ताजें तें आसलें दया तुजें तें येता ऐका वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया दया कित्याक तो जावन आसा फुल ऑफ मर्सी तो जावन आसा दयाळ देखून दया न्ही बलिदान पाटी आनी बरेंपण सगळ्यांचें बरेंपण आसता न्ही एकल्याचें संवसारांत आसतना आमी कहले आपणाचें मात बरेंपण म्हज्या बायलेचें म्हज्या भुरग्यांचें म्हज्या कुटुंबाचें म्हज्या सोयऱ्यांचें म्हज्या इश्टांचें म्हजें आमचें मात न्ही गे जेजू तुजें तें आसल्यार जेजू सर्वांचो वय मू वय की न्ही तो आमा पातक्यां आसो तो ल्हाना व्हडा आसो तो ग्रेस्ता दोबळ्या आसो जेजू आमा सर्वांचो वय की न्ही जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून दयाळाय मात्र न्ही हें बरेंपण विश्वासीपण आनी विश्वासीपण वडोल सांगलें न्ही म्हजी खुशी करूंक आयलां वडोल आमी आयकलें बापा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां म्हणालो देखून जेजू विश्वासी रावलो आपल्या बापाक देखून तेंच विश्वासीपण तुजें तें तूं रावता विश्वासी सोम्याक बळेंपण मात न्ही तुवें जाता ताजे बरी जेजू बळे आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे जेजू तुजें तें आसा जाल्यार तें सादेपण बळेपण तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें दिसून येता कित्याक जी येता तो हांव न्ही आतां सांपलान म्हणजे जाल्यार गलेशियन चॅप्टर 2:20 क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला देखून जी येता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हणजे तें जी येता म्हळ्यार तें खालतेपण गी वडपण तें खालतेपण ताजें तें हें ताजें तें कोण जी येता जेन्ना जेजू तुजें तें खरेंच बिडार करता तुजें तें खालतेपण दिसून येता न्ही गर्व या अहंकार हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता खालतेपण स्वदमन सेल्फ कंट्रोल खंयच्याचेरी कित्याक कंट्रोल करचो तुवें न्ही तुजे भितर आसल्या कोणें पळयतात म्हळ्यार जेजून आत्म्या रुपार खरेंच जेजू तुजें तें आसा जाल्यार वडोली हें सांगलें न्ही गे बाबा कोणें रोशना सांगलें गे तूं मोबायल कान येवन विंगड बसून तुका जाय जाल्लें पुसून कितें म्हळ्यार स्वदमन म्हळ्यार नियंत्रण स्वनियंत्रण म्हळ्यार कितें कंट्रोल सेल्फ कंट्रोल तुवें करचो न्ही तुजे भितर आसलो तो पवित्र आत्मो तुका हर एकाचेर नियंत्रण दिता वायटाचेर देखून सो असलें जिवीत हें सक्कड तुजें तें आसा जाल्यार पयलेंचे रिती रिवाज्यो न्ही तूं स्वतानी आत्म्यान आराधन करता कित्याक तुजो आत्मो तुका चलयता देखून खंयचे पोरणे आसलें चालती मागणी कान घेवन खंयचे पोरणे बूक कान घेवन न्ही कोण तुका चलयता तुजें तें आसलो पवित्र आत्मो चलयता उतार दिवंक जावन दी पवित्र आत्मो चलयता गायन करूंक जावन दी पवित्र आत्मो चलयता मागणेक म्हणूंक जावन दी पवित्र आत्मो चलयता कोणाक की सलाह दिवंक जावन दी तसो पवित्र आत्मो चलयता जेजूची वळख दिवंक जावन दी आतां फाटी आनी मुखार वास आनी दुसरी सीख स्थापीत करता हेस कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच स्पोटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या देखून वडील सांगलें आमची बलिदानां ताका नाका जाल्यार तोच जाला आमचे खातीर एक सॅक्रिफायस बलिदान ताज्या कस बलिदाना मुखांतर आमी कितें जाता आमी पवित्र जाल्या हर एक याजक दिसपट्टे आपले मणयारपण चलयता देखून हें उरलें मणयारपण हांगासर मीस भेटयता हांव ताजो उडास मात्र हें पवित्र बलिदान हांव भेटयतना आमी कोणचो उडास काडटा जेजूच्या बलिदानाचो ताज्या सॅक्रिफायसाचो ताज्या रक्ताच्या वारवणेचो कुर्साच्या मरणाचो आमकां कुर्सार मरून रगत व्हरून आमकां जिवीत जोड दिल्ल्याचो उडास वय की न्ही हें तुमी करा म्हज्या उडासाक बापाच्या माना खातीर महिमे खातीर बापाक अर्गां जावन ताज्या पुता खातीर आमी भेटून देखून अर्गां बलिदान देखून हर एक याजक दिसपट्टें बलिदान भेटयता तरी आनी परत्यान सदांय भेटयता तरी ह्या बलिदानांक
पाप काडची सकत ना. खंयच्या ह्या जागान भेटयल्यावर तुमची पथकां बॉक्सनात पूण ह्या मिसाच्या बलिदान म्हळ्यार तुमी उडास काडूंक जाय. हें बलिदान कोणाचें? ह्या जागाचें न्ही. हें बलिदान कुर्सायल्ल्या जेजूचें. तें बलिदान. त्या बलिदाना वरवीं पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या सर पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. एकच फावटी सर्वांच्या सर काळांच्या सर पथकां खातीर. देखून तुजे खातीर ताणें रगत वारयलां. तूं सत मानतना तुका बॉक्सांनी तुज्या पथकांचे. आमी सगळ्यांनी सत मानचें न्ही. तुवें सत मानची. म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कुर्सार मेलो. पथकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बचाव केलो. तें हर एकलो सत मानतना कितें जाता ताज्या एकाच बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां पथकाच्या बॉक्सांनी आमी जोड दिता. देखून आतां पळया न्ही जेजूक स्विकार केल्ल्या तुजे ती म्हणजे ती आमचे ती असली बदलावन येता जाल्यार तसो जेजू मोरयेत येवन बिडार करतना मोरयेत जाल्ली बदलावन आजच्या शुभ वर्तमानांत आमी एक लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वरी 1:30-9:40-5 पर्यंत. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी. हें घडोवन म्हळ्यार कितें घडोवन? हें घडोवन बोडव्यान येवन तिका इसबी हाडली. तिका बरी खबर हाडली. ती गर्भेस जातले. पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जातले म्हणून सांगल्या उपरांत सरस्वतीचे सवय आसा म्हणून सांगल्या उपरांत थोड्याच दिसांनी त्या दाळ ती मरी कितें जावन आसा? सरस्पराक आपणात घेवन आसा. तिच्या कुसव्यांत सरस्पर देव हजार आसा वय की न्ही. म्हळ्यार सो हजारपण जेजूचे हजारपण तिच्या कुसव्यांत आसा की ना. आसतना पळया ती कितें करता? कंत न्ही बेसारांनी परत्या संतोशान मोरी उठून तक्षण उठ उठ आणि सांगला न्ही आयजा 60:1 उठ आणि परत जाळीत जा. हांगा आपल्या सरस्पराक गर्भांत कुसव्यांत घेतले जोडली आपणायल्ली मोरी कितें जाता? उठता सुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांत आनी खंय 7-8 जाग्यार न्ही दोंगराळ प्रदेश गुड्या सुवातेर दोंगराचेर एक शाराक धांवधावी गेली. जागी नाका की म्हणून एखादें बॅट तेंकून पळया न्ही बाबा न्हू. देखून जेतना मात्र न्ही जेजूच्या जल्मा दिसा कितें जातालें तें आसा थंय ते हे आसले ते कोण ते गवळी आसले ते कितें करतात? लुकास वाचो 2 आनी वळ 8 तावन गी त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावून आपल्या हिंडांचेर रातीची राखण करनासले. पळय ते एकदम थंड आनी हिंडांची ते राखण करनासले. रात न्हीद आसली तांकां. तवळ एकाच सणे सर्वेस्प्रसो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो. आतां तो दूत त्या गवळ्यांक सांगताना कितें करता? भियेनाकात. पळया सगळे परचेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून ती बरी खबर तांकां हाडून आयल्या वेळार गवळी कितें करतात? वाच मुखार. आयचे राती दाविदाची नगरी तुमकां एक तारक जल्मला. तोच क्रिस्त सोमी आनी हो तुमकां एक गुट फाळयांनी गुट लावन कावणे न्हिदायलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकाच सणे हांकां ही बरी खबर मेळटा ते गवळी थंयच रावतात गी. कितें करतात ते? दुतान सांगल्या प्रमाणे धांवाधावी येतात. 16वी वळ वाचती. आनी धांवधावी वचून मोरयेक सुजेक आनी धांवाधावी पळया न्ही गी. हांगा मरी धांवाधावी येतात दोंगराळ प्रदेशाक. थंय गवळी सकट धांवाधावी येतात. धांवून येया रे वेगीचे येया रे जेजूक मेळोंक वेगीचे येया. धांवून येया रे वेगीचे येया जेजूक मेळोंक वेगीचे येया. गळाई नाका जेजूक मेळोंक गळाई नाका गळाई. मोरी धांवाधावी येता एलिझाबेथीक मेळोंक. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. पळया न्ही भाव भयणी खरेंच दोगां पवित्र आत्म्यान भरल्यानंतर दोगांय थंय सोम्याचें आजारपण आसा जाल्यार तूं संतोश वर्णूंक जायना. तो वेळ गेल्लोच कळना. ती पुरासान म्हणली भोगाना. पुरासान भोगान आलसाय म्हाका दरिना पवित्र आत्मा करपा देता. येस कितले फावटी तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा काडला सोम्यान. ती धांवाधावी गेली आनी दोगांय पवित्र आत्म्यान भरल्यांत. एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत कोण आसा? पवित्र आत्म्यान भरलो जुआं बाप्तीस आसा. तो पवित्र आत्म्यान भरला की ना. आनी हांगा वचून एलिझाबेथीक भेट करतना ती कितें म्हणटा? एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकाक नामान करतात ती. सोमी तुजे सवय आसतना तूं आनेकल्याच्या मुखार नामान करताय म्हळ्यार कितें म्हणटा मोग दाखोवन गी हें तुजें संतोश दाखोवन गी शांती दी. खरेंच नामान तो करो नामान करो संतोश करो मोग नाजाल्यार हाय बाय हाव आर यू फायन ओके गेट लॉस्ट
न्ही आनी ताका कितलो वेळ संगाता रावल्या रे कितलो वेळ जेजू विशयान उलयल्या रे आमकां वेळ गेल्लोस हांगा पळय मोरी आनी एलिझाबेथ संवसारी खबऱ्यो न्ही मुखार कितें म्हणटा एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन ओटल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव वळ्या निंगी देखून पवित्रत्म्यान भरल्या वेळार मोरी येतेन ती पवित्रत्म देखता एलिझाबेथ मोरी पवित्रत्म देखता आनी त्या ताळा एलिझाबेथ मोरये विशयान कितें म्हणटा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां पैकी संवसारांतल्या स्त्रियां पैकी कित्याक सदैव देखून तुमी हेरां स्त्रियांक वयर दवरतात ती कामां सकला दवरतात जाल्यार आज इल्लें चिंतून पळया मागीर ती म्हणटा म्हज्या सोमयाचे आता जेजू तुजो सोमी जाल्यार हांगा एलिझाबेथीची त्या सोमयाच्या मातेक तिणें कशें स्विकार केलें पळया मानान तिणें लेखलें मोगान तिणें स्विकार केलें म्हजे बेटेक येवचें हें भाग देखून सोम्याच्या मातेन स्त्रियां प्रास तुमच्या बायलां प्रास तुमच्या भुरग्यां प्रास तुमच्या दुवां प्रास आनी तुमच्या इश्ट इश्टिणे प्रास चड सदैव कोण सदैव ती देखून म्हज्या सोम्याच्या मातेन सोम्याची माता म्हणटा ती न्ही जेजूची माता म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय तावन म्हाका कित्याक मोरी कोणाक घेवन आयल्या जुजे घेवन आयिल्ली की सोम्याक घेवन आयिल्ली आज हें गरजेचें भाव भयणीन हांगा असल्या स्त्रियान हें समजून घेया आज तुमी मरये बरी हें सोम्याक घेवन मेळा आज एकामेका आज आमी सगळ्यांनी हें सोम्याच आमचें तें ताजें हजरपण जोडून आमी एकामेका मेळटा तर व्हरतो संतोश तेदळ कसलो संतोश ताज्या कुसव्यांत असल्या बाळकान तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान नामान असो तुज्या मोग असो तुज्या त्या उल्हास असो संतोष असो मात न्ही तुवें म्हाका मान करूंक म्हजे सशें धांवन आयले तो नामान आयकून म्हज्या कुसव्यांतल्या भुरग्यान म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली तेका भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगडां हाल वडां सगळीं हालोन दोलोन कुशींतल्या बाळकान उडकी मारली आतां मुकली वळ सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी म्हळ्यार कित्याक ती भागी सदैव म्हळ्यार भागी कित्याक ती भागी सर्वेस्परान सांगलेल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून काल सांगलां तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय तिणें कोणाक कालती मान घाली सोम्याच्या हांगा जेजून कोणाच्या कुशेक कालती मान घाली जेन्ना तूं आनी हांव आमी त्याच सोम्याच्या कुशेक म्हळ्यार देवाच्या उतरांक कालती मान घालता खंडीत जावन आमी जाता भागी सदैव मात्र न्ही त्याच पवित्रपणान भाग्यवंतपणांत त्याच संतोशांत पवित्रात्म्याच्या सर फळांनी भरलेलें जिवीत आमी जेजू थंय जोडटा तेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां देव फाव करूं न्ही म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नवी आमेन.